आनी खंय या आमी पिक्चर आवय लजता. काल तुका कितें केलें कोणी कोणी मारलो तुका? ना, मारूंक मागीर ना. तुजें आयडेंटी कार्ड शेणलें कशें, तुजें बॅग जे पयशे तूं दवरता ते पिजलेले कशे आसले. डायरॉन बाब घेवया मरे. गेम खेळटा पळय. दिसता आसतना शोवता. पळय तेका जेन्ना ल्हान आसतना दिसतालें पळय तेन्नासून तो खेळटा ही गेम पळय. तेकाच गेलो तो पळय. सिद्धार्थ, म्हण पळोवया. डॉली माझ्या डॉली म्हण रे, प्लीज रे. डॉली माझे डॉली. खंय रे? दी दाखय, चल चॅक करता. हे बरें येता मरे हांगासर व्हिडिओ नित्त. सो गायज, आतां आमी वयता लंच करपाक आनी हे पळय अवी आनी सिद्धार्थ. पार्टी केन्ना या? तूं केन्ना व्हरता म्हाका पार्टेक? तू डॉली डॉली माझे डॉली. सिद्धार्थ, सिद्धार्थ, पार्टेक म्हाका केन्ना व्हरता तूं? मागीर. केन्ना मागीर? तेका नाका व्हरपाक. कित्याक? एक एक काम करया, हांव आनी तूं या पार्टेक. हय. या मरे, या मरे. हय, हांव हेका व्हरतना. कोणा म्हाका व्हरतलो तूं म्हाका? हय. म्हाका व्हरतलो मरे? हय. हा, ओके. आनी खंय या आमी पिक्चर? आवय लजता. आवय लजता, कसलो लजता पळयात. म्हाज्या वांगडा पार्टेक वचपाक लजता. आनी खंय या आमी पिक्चराक? पिक्चराक या रे सिद्धार्थ. हय, हेका व्हर. आवय लजता लजता. सिद्धार्थ, तुजे फ्रेंड ना मरे आयज? ते हांगा आसले, ते तुज्या फाटसून धांवले ते बुलेटी फाटसून. मोबायल बीन कोणाक दिवं नाका. गुगल पे बीन करता म्हटल्यार हें करूं नाका. आनी तुजे पयशे घेवन वचोन. नंबर कितें रे सिद्धार्थ तुजो? वय. तिची बुलेटी खंय हांगा येयलेले गो तर? हे पळय हांगासरूच. सो गाईज, फूल पावर जेवण येयलेलें आसा. डायरॉन बाब घेवया मरे. आवय आवय वय, हिरोईन पळय आवय. रशियासून येयला तो तुका सोदता. So guys, welcome back to another episode of Mastikoor Goans. कशे आसात तुम्ही? I hope all are fit and fine. आनी आमी आतां जेवन पळय भायर सरले. फ्रेश जाल्लेले. आतां फ्रेश जाला तो खंय. आतां तेजी गुड मॉर्निंग जाला ना रे? हय. जाल्या काय ना? हय. आनी कितें आनी खाल्लें आयज? आयज? आयज कितें सांग. इसवणाचे. इसवणाचें खाल्लें. हय. आनी हे रे बुलेट रे तुजी आहा मरे सारकी? हय. हा? हय. बुलेट सारकी आहा काय त्या ना? बुलेटी काम येयला. काम येयला? कसलें गियर बॉक्साचें? हय. डेंजर मरे. काय ना रे, साकरीचें उदीक करपाचें आनी घालपाचें भितर, जाली सारकी. मागीर कितें म्हणटा? हय. सारकें न्हू? हय. उजो करया मरे आमी, उजो करया मरे. हय. आं? आतां म्हाका एक सांग, तुका कोण काल तुका कितें केलें कोणी कोणी मारलो तुका? ना, मारूंक मागीर ना. तुजें आयडेंटी कार्ड शेणलें कशें, तुजें बॅग जे पयशे तूं दवरता ते पिजलेले कशे आसले? चेन ओपन, चेन हांवेनूच ओडलेली अशी. शुवर मरे कोणी मारूंक बीन ना मरे ना. तुका? कोणी कितें म्हणीत बीन जाल्यार म्हाका फोन मारपाचो डायरेक्ट. आं? आं. मारतलो मरे फोन? हय. काय ना? मारतलो. शुवर काय ना? हय. जाल्यार बरें आहा तर, टेंशन ना तुका आतां. कितें जालें काय पयलो म्हाका सांगूंक जाय आं. आं. ओके मरे? हय. पात्रांव, तूं आहा मरे? हें तुवें आवय नवें बॅग मरे. शी, दाखय दाखय मरे म्हाका बॅग. वाव, काय बरें बॅग काडला पळय. म्हाका दिता मरे. हितून बॅगान सगळे वयता रे, मोबायल बिबायल, गाडी वयता, बुलेट दवरूंक मेळटा तेजेर. ना. आं, कितें तर ए हांव तुमगेर येतलो मम्मी कडेन, खबर आहा मरे तुका? हय. आं? हय. मम्मी म्हाका जेवणाक वाडटली रे? हय. दाळ भात दितली, रोस बीन दितली? हय. सांग रे. हय. हांव डायरेक्ट तुमगेर जेवपाक येवपाचो मरे हांवें. हय. काय म्हाका घेवचो ना रे जेवपाक तूं? ना, घेतलो. आवयस, खरेंच मरे? हय. व्हेरी गुड. आनी तेका पतंग करूया. हेका हे आनी तूं दोगां पतंग करतली मरे. हय. मजा येतली तर पतंग करपाक. कितें म्हणटा? हय. दार तो भुरगो पळय कितलो उमेदीन बाबडो नाचता आनी हेजी उमेद पळोवन न्हू म्हाकाय बरें दिसलें. कितलो हॅपी आसता पळय आमच्या वांगडा, काय बरो नाचता खेळटा you know. आनी भुरगे लोक तेजी फकाणां मारतात, तेजो you know misuse करतात तेजो इनोसन्स. म्हाका खूब लायक हो भुरगो you know. काय बरो पळय कितलो हॅपी आसता. इतलें टेंशनां आहा तेज्या लायफान, मम्मी तेजी बरी आसना, डॅडी तेजो पॅरलायज, भाव तेजो एक्सपायर जालो, फॅमिलीन खूब प्रॉब्लम आहा फायनान्शियली, पूण कितलो हॅपी पळय बावडो. गायज, तुमी म्हणटात न्हू की जे ब्लायंड आसता पळय तांकां कांय करूंक कळना. हें पळय, तुमकां एक एग्जाम्पल दाखयता. तो पळय टायरोन म्हाका पळोवन क्लॅश ऑफ क्लॅन कसली रे गेम ती? हा पळय, गेम खेळटा पळय. दिसता आसतना सावन शेवता. हो पळय, तेका जेन्ना ल्हान आसतना दिसतालें पळय तेन्नासून तो खेळटा ही गेम पळय. हें तेकाच गेलो आतां पळय, पळयात दोळे दाखयता तुमकां तेजे पळय. हें पळय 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 आं पळय केव रे. ना, तुकाच पळयता तेज्यान. पळय, तो म्हाकाच पळयता पळय. फकाणां दिसताले तुमकां पळय. एटॅक करता पळय जा. आनी हेका म्हणटा पावर, पावर ऑफ. पळय, देवान आमकां न्हू सगळ्यांक कित्याक तरी रिजनाक धाडला, कितें तरी रिजन आसा. आनी तो पळय खेळटा तेजे वयल्यान तुमकां कळटा कितलो टॅलेंटेड आहा पळय तो. आनी हें पळय, हें पळय, हें पळय, हें पचकयता पळय, हें हें पचकयलें रे हेणी, हेणी पचकयलें. Yes my bro, yes. Clash of clan आनी क्लॅश रॉयल. क्लॅश रॉयल. ह्या दोन्ही गेमी पर्यंत दोळे धांपून शेवता. बिंदास सारक्यो. हय, एक दिसता आसतना सावन शेवता आनी अजुनूय शेवता. ऑलमोस्ट 9 इयर्स जाले. 9 इयर्स जाले म्हणटा तो पळय. हय, इकडे पळय कितें कितें आहा पळय तें. लिवर आसा तें हांवें सगळें घेतलें. चिकन आसा, काफ्रियल. हो पळय, हेणी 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 घेतलें तें. आनी हे पळय, आनी कितें आहा गे काकी? कटलेट आहा न्हू गे? हे पळय, शाकोती, चिकन शाकोती आसा. मागीर हें कितें गे काकी? हुमण. आनी आयज तेणी रायस दवरलेलो न्हू? उकडो रायस. उकडो रायस दवरलेलो पळय, काय बरो. हे सगळे तिचे कडेन आयटम आहा पळय, पाव बीन. आनी आमी आयज बरें पोट भरून खाल्लां हांगासर, फूल पावर. हरीश, तूं चुकलो, तूं वेज मरे, तूं चुकलो. काय प्रॉब्लेम ना. आमचें पोट बाबा व्हडलें, आमी पळय कितले घेतला पळय ते लिवर बिवर. चल या मरे आतां. आक. कितें? कितें म्हणून तुजें प्रॉब्लम जाला? म्हाजे काय प्रॉब्लम जावंक. आं, मागीर तूं कित्याक रांदी बीन नाय तर? म्हाका म्हाजे आयज पांय म्हणी तूं तूं कित्याक रांदूंक कित्याक ना घरा? आयज म्हजे पांय दुखता हांवें. पांयान थोडीच रांदतात, हातीच रांदतात. कितें उलयता रे? किचनान उबें रावपाक जायना. आयज म्हाजे पतंग उडोवन उडोवन पांय दुखता. काय काय. हय, त्या खातीर तुका टोपी घालपाक येयला हांव. कितें स्पेशल गो आयज? फ्रेश लायम. हा, ती कितें बियर पियाता? हय, तुका जाय? हय, दी. पळय, फेस येता पळय, पळय फेस येता पळय. बरें आहा, चल. पळय कितले शॅम्पू गोरे. घातला? हय, खंय तरी. ना, शॅम्पू घातला. तूं तर मालिफा का पळय गो आमच्या वांगडा तेका जेवपाक. हांव फोन मारता तो फोनूच उखलिना हांवें. काय काय. हय. हे पळय, इसवण, इसवण घेतला, इसवण. कितें घातला हो? इसवण. तुका आवडटा इसवण? पळय पळय. पळय, खा मुगो तर, बोळा मारता ते. खाता मरे पळय. सो गायज, पळया, हांवें न्हू हेतूंतले भितरले सगळे कुशनींग काडले आनी धुवूंक उडयले. आनी हेल्मेटाक हांवें बरी पॉलिश मारल्या पळय. पळयल्या, सगळे काडले भितरले मायक बीक, सगळे धुवपाक उडयला. वॉशिंग मशिनान आहा, वॉशिंग मशीन जावन रेडी. जे बी कोणी रायडर्स आसा, आमचे भाव व्हिडियोज पळयता न्हू, तांकां सांगूंक सोदता की हेल्मेट न्हू at least one in a 15 days धुवपाक जाय भितरले. थोड्या हेल्मेटांक कितें आसता जाणा, थोड्या हेल्मेटांचें न्हू कुशनींग काडूंक मेळना, भितरलें डायरेक्ट आसता. सो हें न्हू बरें पडटा आमकां, हें काडपाक मेळटा आनी सगळें वॉश करूंक मेळटा. सो हांवें बरें पळय काडलां आनी हें वॉश केलां आतां. सो आतां हें पळोवया केन्ना सुकता पळय तें. म्हाजें वॉशिंग मशिनान आहा. मागीर आहलें तें परत हें घेवन भोंवपाचें पळय. हेजें आतां हांव चिंत्ता गाडयेचें सगळें काडूंक. केन्ना टायम मेळटा पळोवया, फुडलें काम चालू करता हेजें. ओके गायज, फायनली हांव पावलेलो आसा घरा आनी आयज म्हाका न्हू सिद्धार्था वांगडा आनी टायरोना वांगडा मातशें बरें दिसलें. तुमी पयलां आसतलें न्हू कसो गेम खेळटा तो बाबडो टायरोन उमेदीन सारको, आनी तो खेळटा तो पळोवन न्हू म्हाकाय बरें दिसता की ताका दोळे नासतना बाबडो तो कितें कितें करता, गेम खेळटा, चलता, ट्रॅवल करता, बॉम्बे सामान हाडटा, बिजनस करता. आनी जे लोक बरे हांसरे आसता, हात पांय सगळे सारके आसता, ते कामांनी न्हू इनवॉल्वमेंट झिरो. तशीच न्हू म्हाका एका भुरग्यान मॅसेज केली, ओके, आनी आपूण डिजेबल म्हणून सांगलें आनी गाडयेर भोंवता तो फ्रेंडा वांगडा, फोटो शूट करता, सगळें करता तो. ओके, इंग्लीश बरी उलयता, कोंकणी बरी उलयता, पूण ताका मॅसेज तेजी अलग आहली. I can't you know आपणाक वर्क करपाचें ना, म्हणजे I can't do, आपणाक काम करपाक जायना, बट तूं हेल्प कर. हें म्हाका कालसून तकली म्हाजी हेतुनूच डिस्टर्ब जाल्लेली आसा. परत परत तें चिंतोन येता की कसले कसले लोक संवसारान आसा. जस्ट इमॅजीन, तसलो तर भुरगो सिद्धार्था वांगडा पासून भोंवलो न्हू, तेज्या पासून पयशे काडून खावपी अशें आसतात तसले थोडे, you know, तांकां आमी कांय करूं शकना. आनी परत परत हांव तुमकां सांगता की फ्रेंड अशें करा की ते तुमकां न्हू चड व्हॅल्यू दीत, you know, तुमच्या फॅमिलीक चड रिस्पेक्ट करचें. पयशे ना फाल्यां तुमकां खंय तरी you know आदार दिवचो, मदत करची, कसली तरी वयर सरपाक हेल्प करचें. अशें न्हू वयर सरलो काय कितें म्हणटा तें, तुमी वयर सरले काय तुमी फाटल्यान फ्रेंडांक वळोन पळोवपाचें ना की बाबा एक टायमार तेणी आपणाक हेल्प केल्लेली. तशें आसूंक जायना, you know. You should be always grateful. तूं कसोय आसूं, तुजो फ्रेंड कसोय आसूं, you know, तुमी सदींच ग्रेटफूल आसूंक जाय की आपणान आपणाक त्या फ्रेंडान पावला, हेंच चिंतोन रावंक जाय लायफान. आनी दुसरें म्हणटा पळय तें गायज, हांव तुमकां आनी एक रिक्वेस्ट करूंक सोदतां की हांव आनी एक 2-3 दिसान सिद्धार्थागेर वयपाचो आसा, तेजे मम्मीक मेळपाक, तेजे डॅडीक मेळपाक. डॅडी तेजो घरा कडेन बेडार आसा, पॅरलायज जाल्लेलो आसा, मम्मी हावज वायफ, आनी सिद्धार्थ एकलोच बाबडो जोडटा 2 रुपया आपणाच्या आवय बापाय खातीर. तेन्ना तेजो भाव आसलो तेन्ना भाव जोडटालो, आपणाच्या आवयक, भावाक आनी बापायक पळयतालो. बापूय भाव एक्सपायर जाल्लेले, तेंची लायफ सारकी नाके बराबर जाल्लेली आसा. हांव तुमकां परत एकदां रिक्वेस्ट करता, कोणूय फुडें सरता ताका हेल्प करपाक जाल्यार फुडें सरा, म्हाका कॉन्टेक्ट करा, म्हाज्या कितें म्हणटा तें इंस्टाग्रामार म्हाका मॅसेज करा. म्हाज्या इंस्टाग्राम हँडलाचें नांव आसा अविनेश बीग बॉय टॉयज. ओके, हांव थंय तुमकां नंबर शेअर करता म्हाजो. Okay, we'll sort it out. आनी परत एकदां तुमकां सांगता, फुडें सरा, ताका हेल्प करा. ओके, सो बारीक सारीक ताका कितें बिजनस करता जाल्यार करूं, तुमी फायनेन्शियली कोणूय हेल्प करूंक सोदता जाल्यार ताका हेल्प करा. आनी येस, मेन म्हणटा पळय तें, आनी एक म्हाका you know एका फॅमिलीक मेळपाक वयपाचें आसा थोड्या दिसांनी. सो हांव तेज्या बद्दल तुमकां सांगता थोड्या दिसांनी. आनी आमच्या व्लॉगान तुमी फाटीं एक आण्टी पयल्या आसतली न्हू, पणजेची बावडी, ताका उलोवंक जायना सारकें, पांयांक पांयांनी पाणी जाल्लेलें आसा. सो ती आण्टी बावडी म्हाका खूब हुस्केता, you know, तिंगेरूय हांव पावना. कितें आसा जाणा, आयज काल न्हू एक चेडो भुरगो न्हू एकुलती एक बायल मनीस आसता पळय, थंय न्हू वचोंक शकना. फाल्यां न्हू आण्टीचें मन साफ, you know, पूण वाड्या वयल्या लोकांचें कांय गॅरंटी आसना, you know, कोण कसो, कोणाचें इंटेंशन कितें आमकां कांय खबर आसना. सो तूं तुमी न्हू सदींच प्रिपेर्ड आसूंक जाय की बाबा कितें जावच्या पयलीं आपूण एक एक गूड एक्शन घेवन गेलो. आतां पळय सोनिया तर म्हाज्या वांगडा आसा, तेज्या वांगडा वयता, एक अलग गजाल जाता. ओके, तें एक चेडूं भुरगें जाता, हांव एक चेडो भुरगो, सो वांगडा गेले तेज्या जाल्यार एक बरें जाता. हांव एकलोच वचोंक शकना तेजे कडेन मेळपाक, you know. म्हाजी म्हणून एक प्रोटोकॉल्स आसा लायफान की बाबा कितें करता, you know, in a good way, in a proper way, की फाल्यां मागीर तुजेर कसले एलिगेशन्स लागोंक जायना लायफान, तशें आसता. ओके, सो तुमी म्हाजे व्लॉग्स पळयता न्हू जाल्यार प्लीज लायक शेअर बीन करपाक विसरो नाका, कॉमेंट करा, you know, subscribe करा. हालीं न्हू एक दीस जाले, 24 आवर्स जाले, हांवें न्हू फाटल्या ब्लॉगाक न्हू कोणाकूच कॉमेंट रिप्लाय करूंक ना, because you know हांव सारको बिजी उरलो. सो आयज ऑर एल्स फाल्यां न्हू हांव फाटल्या 3-2-1 दिसाचो व्लॉगाचे आनी आयचे सगळे न्हू कॉमेंट्स रिप्लाय करतलो. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा हांव सदींच कॉमेंट रिप्लाय करता, सदींच. आनी व्हेरी सून न्हू आमी वयपाची आसा न्हू आमच्या एका फॅमिली मेंबराक मेळपाक पणजे. ती युकेसून येयल्लेली आसा, ते आनी तेजो हजबंड. सो पोरवां बीन आमी तिंगेर वयपाची आसा तांकां मेळपाक, ऑर एल्स आमी खंय भायर वयतली. सो तुमकां दाखयता आमची कोण कोण फॅमिली येयल्या पळय ती गोंयान. आनी मेन म्हणटा पळय तें कितें तरी तुमकां सरप्रायज व्हेरी सून दवरपाचो आसा हांव, पावरफूल सारको. आनी हेंच म्हणून हांव हो ब्लॉग हांगासर एंड करता. मेळटा तुमकां नेवे आनी एक इंट्रस्टींग व्हिडियोन. टील दॅन म्हाजे व्हिडियोज पळोवपाक विसरो नाका, चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. बाय बाय.